बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. विविध त्या सांगपासत आता आम्ही माग्या जनन दिवस आचरता. फियोला फेर्नांडीस मुंबई, रॉल्सन मॉनिस गर्डाडी, जॉयनल मिनेजेस सुरतकल, 90th बर्थडे 90 वर्सां जनन दिवस. हेलेन मार्टिस बेंगलुरू, 78th बर्थडे. डेझी क्रास्टा उडपी. तुमकां आमी शुभाशय आनी अभिनंदन पाठयता. तशेंच 40th वेडिंग एनिवर्सरी आचरतात. फ्रँकी आनी स्टेल्ला डिसोजा नेटोडी. तुमकां हांवें तुमच्या कुटुंबाक बरें मागता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. दैवी कुलरित्र मंदिराद्वारे देवान तांच्या जिवितांत, तांच्या कुटुंबांत, तांच्या वेपार वहिवाटांत, तांच्या बेड्यांत, तांच्या शिकपांत आनी तांच्या जिविताच्या हर एका संगतींनी आशिर्वादां घाल्यान. देखून फ्रांसीस आसिसी तर्फे देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. जेकब क्लोटिल्डा आल्मेडा जिवितांत संरक्षण लाभयल्ल्या पासून विशय जावन राजिताक. वसंत मारिटा फेर्नांडीस बेंगलुरू, वसंत मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलुरू. रोनाल्ड डिसोजा मुक्का, मारिना पिंटो किन्निगोळी. जायतीं आशिर्वादांनी बेसांव मेळिल्ल्या पासून जॉन्सन आनी अर्पिता डिसोजा नक्रे सांत आंतोनीच्या मनाक अर्घ आनी होगलाप दितात. रोशन मोंतेरो मुक्का, टीमा पिंटो मुक्का, एल्टन पिंटो कटपाडी, लिडिया मेंडोन्सा आनी कुटुंब मुल्की, लीना अल्फोन्सो काकवा, बेनी अल्फोन्सो काकवा मुल्की, दियान मेलानी रेंजाल कुलशेकर. जायतीं आशिर्वादांनी बेसांव मेळिल्ल्या पासून लविना विवियन सिक्वेरा बेंदूरू, मोंती डिसोजा आर्वा, क्लॅरेन्स क्रास्टा पुत्तूरू, क्लेरिसा क्रास्टा पुत्तूरू, मार्ता रॉड्रिगस किरें, लिओनार्ड लाझरस किन्निगोळी, डेविड डिसोजा बरी भलायकी मेळिल्ल्या पासत. मेरी मिनेजेस पालिमार. पिडा गूण जाल्या, बिझनेसांत बरो लाभ जाला, गर्भांचें काम वेळार पंथाक पावलां, काजाराचें कार्यय बऱ्या तरान पावस नासतना कांय अडखळयां नासतना बऱ्या तरान जालां. बरी सैरीक जाल्या आनी परगांव वचूंक साध्य जालां. थंयसर काम मेळ्ळां आनी परमनंट विजा मेळ्ळ्या. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळां. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलां. सर्जरी जाल्ले घाय गूण जाल्यात. आंगांत आसली पिडा गूण जाल्या. कातीची एलर्जी पयस केल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. आनी विशय जावन CA पास जाल्ल्या पासून, चार्टर्ड अकावंटंट एग्जाम पास जाल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध त्या पासत मागूंक आमकां उलो दिला. मारिना पिंटो किन्निगोळी, वल्ली आनी वीरा साल्डाना बेंगलुरू. डेलिव्हरी बऱ्या तरान जावच्या पासत आम्ब्रोज प्रिया करवालो मेंगलोरू. आनी एकल्यांनी बरी डेलिव्हरी जावच्या खातीर एक बरें भुरगें बाळान जावच्या पासत रिना डिसोजा कांदिवेली. एक बरें काम मेळच्या पासत प्रितम करवालो कुंदापुरा. बरी भलायकी लाभच्या पासत लॅन्सी मरिया फेर्नांडीस मंगळूरू. काजितान डिसोजा काटी पडला. काम मेळोंक परगांव गेल्या लागीं परमनंट विजा मेळोंक जर्मनींत, तशेंच आयर्लंडांत, तशेंच इंग्लंडांत, कॅनडांत विविध देशांनी प्रमोशन मेळोंक, दुबय गेल्या लागीं बरें काम मेळोंक, कुवेट गेल्या लागीं बरें काम मेळोंक, कामाच्या जाग्यार आसले समस्ये इत्यार जावच्या खातीर, काम वचना जावच्या खातीर आनी सांबाळ सोडोवच्या खातीर. सांबाळ मेळना कंपनींत, कंपनी लॉसार आसा, कंपनींनी सांबाळ दिवचे पासत गोवा बायलां मदें असले समस्ये इत्यार जावन गोवा बायलांनी मायामोगान एकवटान जियोवच्या खातीर, घरा फोनूच करना एकलो पूत ताणें फाटीं फोन करच्या खातीर, कुटुंबांत झगडें आसा तें झगडें पयस सरच्या खातीर, कॅन्सर पिडा गूण जावच्या खातीर, हिपेटायटीस B गूण जावच्या खातीर, HIV AIDS पिडेस्त आनी बऱ्या भलायकेंत लांबाक जियोवच्या पासत प्रायवन जाल्ल्या आवय बापायक बरी भलायकी लाभच्या पासत मागोवंक उलो दिला. आमी सांगाता मॅडम मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर आमच्या मालगाड्यां पासत भक्तीपणान मागया. देवादीन ग्रेसी पिंटो काद्री मेंगलोरू, विल्मा डिसोजा वालेन्सिया, एमी डिसोजा मुल्की, विन्सेंट डिसिल्वा बुद्यावर. मरण पावल्या समेस्त उडास करता मारिना पिंटो किन्निगोळी. देवादीन रेमेडिया डी अल्मेडा केल्मेट, जेरोम डी अल्मेडा केल्मेट, सिप्रियन फुटाडो मुल्की, ग्रेसी पिंटो कुलशेकर, बेंजामिन फेर्नांडीस उडपी, जॉन डिसोजा बेल्तंगडी, सिसिलिया डिसोजा बेंगलोरू, नॉर्बर्ट लस्रादो मेर्लापदाऊ. कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता जोविटा आनी जोयल डिसिल्वा सांतूर कोपला,
देवादीन राज्य डिसोजा पलिमार कुटुंब सरलेला समेस मलकाडा उडास करता पीटर मिनेजस उडपी देवादीन स्टेला मोरस पक्ष किरे जॉन आणि लूसी डिसोजा किरे विल्फी आणि जॉकी डिसोजा किरे विलियम रोड्रिगस किरे कुटुंब मरण पावल्या समेस उडास करता मार्ता रोड्रिगस किरे देवादीन एंजेलिन मार्टिस तिच्या 100 वर्षाच्या जननाच्या उगडासाक काद्री मँगलोर तां सासनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोती समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस बावड तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन संतोषान उल्लासान सौम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान करत्या काळजा धन्या तुका भेटयता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो तुमचे सवे आसो क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो संतोषान आणि उल्हासान आमी सगळीं एक कुटुंब जावन सांगाता मेळ्ळ्या तेन्ना आमी ह्या प्रवेश गितांत गायलें आमी सांगाता मेळ्ळ्या मात्र न्ही आमकां सगळ्यांक आमच्या सोम्यान सांगाता हाडलां ताच्या मोगाची भुरगीं जावन ताणें आमकां समेस्त एकठांय केल्या ते आनी पवित्र सभेचे आमी सांदे म्हणटा आसतना आतां आमी गायलें पवित्र सभे मुखांतर आमकां आमच्या सोम्यान ताच्याच मिसावांत भागीदार केला आमकां सोम्या जेजू संगी एक पार्टनर जावचे भाग पवित्र सभेंत आमकां मेळ्ळा आमच्या भावार्था मुखांतर हेंच आमी आयच्या ह्या देवसुतेन समजत हांव जेजून आपल्या शिसांक दोगा जाणांक सुवार्ता परगट करच्या खातीर धाडलें तेंच मिसांव जेजून आपल्या शिसांक दिल्लें ताणें आमकांय दिलां आसता त्या मिसावांत आमी हर एकल्यांनी विश्वास रावच्या खातीर सोम्या संगी आमी वावुरच्या खातीर आनी सोम्यान आमचे तेय वावुरच्याक आमकां समी ताका समर्पण दिवच्या खातीर ह्या पवित्र बलिदानांत सोम्याची कृपा आमी मागून घेवया हें बलिदान देवाक मानवोच्या रितीन आतां भेटोवच्याक आमच्या चिंतनांनी शब्दांनी ह्या करण्यांनी कितें आमी आदारलीं पातकां आसात ह्या कितें आमी करी जें आसलें तें करिनासतना आमच्या जिणे जाल्लीं पातकां आसात ती वळखून घेवया पक्षांनी मागून नितळ काळजान खऱ्या मनान हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी तयार जावया संगत आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून म्हज्यो सदांच संवार मरीत सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सरपदवेदार देव आमची खाकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोम्या कागुद सोम्या कागुद क्रिस्ता कागुद क्रिस्ता कागुद सोम्या
महिमा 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 देवा उसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदा देवा बापा आमस्तकता आम्ही तुका दिन वास्ता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेये तू संसाराचे पाप करताय आमची काकूत कर आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसताय आमचे मागे मानून घे की त्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर एक बरू आमच्या काळजाचे कितें अत्रेक आसात आमचे ते साव आसात गरजो आसात ते आलतरी समोर आतां आमी दवरया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा वाट सुकलेल्यांक तुज्या सताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडताय. आमच्या जिणयेच्या सालींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ तेर करता तें धरूंक आमकां कुरपा दी. ह्या मुखांतर तुवें आमकां दिल्लें तें मिसांव आमी विश्वासीपणून करूंक आमकां तुजो आधार लाभय. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. आमोसाच्या पुस्तकांतलें वाचप. आमाजियान आमोसाक म्हळें दुश्टा पयसर आनी जुदाच्या प्रांतांत वच आनी थंय तुजो ग्रास सोड आनी प्रवाद कर. पूण बेतेलांत आनी कितेंच प्रवाद करिनाका कित्याक हें रायाचें पवित्र स्थान राष्ट्रीय मंदिर. आमोसान आमाजियाक जाप दिली हांव प्रवादी न्हय वा एका प्रवाद्याचो शिशी न्हय. हांव फकत एक गवळी आनी रुंबोड्रुकाचो सांबाळणार. पूण हांव इंडापटल्यान वेतलो तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका आपयलो आनी म्हळें वच आनी म्हजे पोरचे इस्रायलाक प्रवाद कर. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. तुजी काको तामकां दाखय सर्वेस्पोरा आनी दयेन आमची सडवण कर. तुजी काको तामकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर. सर्वेस्पोर कितें सांगता तें हांव आयकतलो.
ताची बेंबिरांत आसलेल्यांक ताची कोमोक लागीं आसा. अशें ताची महिमा आमच्या गांवांत वस्तली. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक बेडतात. नीत आनी शांती एकामेकाक आरोवन दवरतात. विश्वासीपण भुमींतले उपजतले. नितीवनपण सर्गार ताव नदर घालतले. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. खंडीत जावन सर्वेस्पोर आमकां समृद्धी पाठयतलो आनी आमची भूंय आपले फळ दितली. नितीवनपण ताच्या फुडल्यान वेतले आनी आशे वचून ताची वाट तयार करतले. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सा पावलून एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. बाबा भयणीनो, हरसिल्लो जावं देव आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, क्रिस्ता सवय आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गेची सर आत्मीक देणी आमच्या वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान. ताचे समोर आमी बागेवंत आनी खतावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विसल्यात. आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्तांतय आपणाची भुरगीं जायसी पयलेंच नेमल्यान. ताची खुशी आनी अपेक्षा तशी आसली. आपल्या मोगाच्या पुतांतय ताणें आमकां लाभोशे केल्ल्या कृपे देण्याचे महिमेक स्तुती जावची म्हूण ताचें येवचन. क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांचें आमकां भक्षणें मेळ्ळां. आमकां सडवण लाभल्या ह्या इतल्या उदंड मापान आमच्या वयर वतल्या ती कृपा कितली वर्ती म्हूण हांव सांगूं. आपलें सगळें जाणवयेन आनी बुदवंत गायेन क्रिस्तांतय जारी करूं सुरवेरतावन केल्लें तें येवजणेचो गोठ ताणें आमकां आतां कळीत केला. देवाचें उतार हें. देवाचे उपकार. Alleluia, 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 Alleluia. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे उगडूं. अशें कसल्या भरोशाक तुमकां आपयल्यान म्हूण तुमी समजतेल्या. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. एक दीस 12 जाणांक जेजून सर्ची आपयलें
आनी तांकां देवसां सोडोवची पदवी दिवन दोगांक धाडले आनी ताणें तांकां अशें फरमायलें, वाटेक एक दांडो शिवाय दुसरें कितेंच तुमी व्हरिनाये. बुती जावं, पोतें जावं आनी चिरयेंत दुडू जावं घेनाये. पांयांक वानो घालयेत तरी बदलूंक वस्तर व्हरिनाये. ह्या शिवाय तो म्हणालो, खंयच्याय घरांत तुमी रिक्षात त्या वाड्यांतले भायर सरन वसासर त्याच घरांत रावा. आनी कोणीय तुमकां स्वागत दिना आनी तुमकां आयकना जाल्यार थंय थावन भायर सरन वेता आसतना तांकां एक सत्राय दिवच्याक तुमच्या पांयांची धूळ फाफुडा. अशें ते भायर सरन वचोन पातकी जिणी बदला म्हणून लोकांक प्रसंग करूंक लागले. तांणी जायते देवसार धांवडायले आनी सबार पिडेस्तांक तेल लावन गूण केली. देवाचें उतर हें. क्रिस्ततेई म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो, मार्काचो वांजेल आवस्वर 16 अकरेचो वांजेल तो 15व्या वळींत आयच्या देवसुतेचो सारांश कितें आसा तें आमकां वाचूंक मेळटा. उतर आयकुया कितें म्हणटा पळया. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, संवसाराच्या जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, सर्गार सोडून वयच्या आदीं कितें म्हणालो? संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा. संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आनी सर्व रसनाक सुवार्ता परगट करा. आनी सर्व रसनाक सुवार्ता परगट सुवार्ता परगट करा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. जेजून सांगलें शिसांक कितें म्हणून? वसा म्हूण सांगलें, बसा म्हूण सांगूं ना. काय म्हणलें? वसा म्हूण सांगलें. बसा म्हूण सांगलें गे ना, बसोंक सांगूं ना. पगार वसोंक बेश्टे वसोंक सांगूं ना. वसोन कितें करूंक आसा? सुवार्ता परगट करूंक आसा. कितें परगट करूंक आसा? सुवार्ता. सर्व रसनाक सुवार्ता परगट करूंक आसा. आज मोगाच्या भाव भयणीनो, वांजेलांत जेजून सविस्तार विवर दिल्लो सुवार्ता परगट करता आसतना कशें करीत जाय ह्या विशयांत आमी आयकलें. त्या पुरबायचें गीत आमी गायता मिसाच्या आखरेक सडा वचोन तें गांवचें गीत. तातूंत आमी कितें सांगता? वसा प्रजांचे शीस करा. मागीर मोगाचो संदेश प्रसार करा. करंट गेलो आनी मुखार प्रसार करूंक जायना. न्ही आमकां ते आनीक कंतार येता. येयन कंतार आमी उणें गावचे न्ही. ओसा प्रजांचे शीस करा ते आमी सबारपटी गायता. येयला प्रूफ गावचे तादीकून उडा आसना शब्द न्ही गे. जेजून उलो दिलो आपल्या शिसांक, वसा प्रजांक म्हजे शीस करा, मोगाचो संदेश प्रसार करा. मोगाच्या बाबलीनो, तर आज आमी समजून घे जाय कोण हें परगट करीत जाय. 4 संगती आमी आज समजत आहोत. कोण हें परगट करीत जाय, कितें परगट करीत जाय, कशें परगट करीत जाय आनी कित्याक परगट करीत जाय. जर हे 4 संगती आमी समजत आहोत मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजून आमकां नीज जावन दिल्लो तो आदेश कितें म्हणून आमकां संपूर्ण तरां समजूंक साध्य जाता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. जर सम्यान आमकां ताच्या मिसावान भागीदार केला तर आमी हर एकली तशी सुवार्ता परगट करूंक तर आमकां विसला तर कितें आमी परगट करीत जाय, कितें आमी परगट करची गरज आसा ह्या संवसारांत हें आमी समजूंक जाय. सांत पावल मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या विशयांत एक सत्राय दिता. आमी सकट म्हणटा सुवार्ता परगट आमी करता, सुवार्ता परगट करता म्हणटा.
त्या सुवार्थ विशयांत एक सत्र आयदिल्ली आसा. कोरिंतकारांक बरयलें दुसरें पत्र आमी काडया अवस्वर 11 4थ्या वळींत एक सत्राय आमकां दिता कितें गी म्हणून ऐका. 2 Corinthians chapter 11 verse 4. कित्याक कोणी एकलो येवन आमी परगट केला जेजू बदलाक दुसरो एक जेजू परगट करीत जाल्यार वा तुमी येदोळ घेनातल्या कोणी एकलो येवन तो म्हणटा आमी परगट केल्ल्या जेजू बदलाक दुसरो एक जेजूक तो परगट करीत जाल्यार जेजू कितले आसा ते कितले जेजू आसा ते एकलोच गे हांगा सांबाळ सांगता आनी एक जेजूक परगट करीत जाल्यार मागीर वा तुमी येदोळ घेतल्या आत्म्या बदलाक दुसरोच एक आत्मो दिवंक सोदता जाल्यार तुम्ही घेतिल्ल्या आत्म्या बदलाक दुसरो आत्मो दिवंक सोदता जाल्यार वा आमी तुमकां परगट केल्ल्या सुवार्ते बदलाक या आमी तुमकां परगट केल्ल्या सुवार्ते बदलाक दुसरीच एक सुवार्ता तुमकां दिवंक प्रयत्न दुसरीच एक सुवार्ता तुमकां दिवंक प्रयत्न करता जाल्यार हे सगळे तुम्ही सोसून व्हरतात ते तकले तुम्ही सोसून व्हरतात गी मनीसारला न्हयसर. कित्याक तशें सांगता मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू एकच आसा आमी जाणाव सुवार्ता एकच आसा पूण मोगाच्या भावा भयणीनो सत्र हांगासर तो कित्याक दिता खऱ्या जेजूक परगट करच्या बदलाक रियल जीजस बदलाक फेक जीजसी परगट करूंक साध्य आसा. नीज सुवार्ता परगट करच्या बदलाक फेक सुवार्ता परगट करूंक साध्य आसा. त्या काळारी तशें जावन आसलें आनी आज आमच्या काळारी जावन आसा. मोगाच्या जेजूच्या नांवान सुवार्थेच्या नांवान आजकाल सबार तराचे कितें म्हणटात पुसलावणी जावन आसा. सबार रितीन लोक पुसलायतात. जेजूची खरी सुवार्ता कितें म्हणून समजनासतना मोगाचे न्हू सूख सुवार्ता परगट जावन आसा. ती एक्चुअली सुवार्ता जायना. सुवार्ता म्हळ्यार बरी खबर पूण बरी खबर बरी दिसता पूण आखरेक ती पाड खबरच बरी खबर न्ही. सुवार्ता जेजून दिल्ली ती जावन आसा. देवाच्या राजाची ती बरी खबर. मोगाच्या भावा भयणीनो देर इज पॉसिबिलिटी ऑफ फेक गॉस्पल बिंग पीच टुडे. आज मोगाच्या भावा भयणीनो पळोवंक जाल्यार सबार जण आपणाक प्रसंगदार म्हणून सांगतात आनी कितें परगट करतात द प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल. आयकलां गे तुमी प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल म्हणून आयकलां गे आयकलां गे ना ऐकाला त्या सुवार्थेन कितें आसा तुका बेसांवां आसतलीं तुका समृद्धी आसतली तुजी पिडा गूण जातली हेंच. पूण त्या सुवार्थेन मोगाच्या भावा भयणीनो खऱ्या जिनी बदला पासो संदेश आसना. जेजूच्या कश्टाचो नियाळ आसना. कुरीस आसना. कुरीस खान उडयतात मोगाच्या भावा भयणीनो आनी सुवार्ता परगट करतात. ती फेक सुवार्ता जावन आसा. जेजूच्या त्या कुर्सा मुखांतर आमकां सोडवून मेळ्ळ्या. कश्टा मुखांतर आमकां सोडवून मेळ्ळ्या. त्या देखून आमच्या जिविताच्या कश्टांक अर्थ आसा. जेजूच्या सोडवणेक उरतें मोल आसा. आनी सोम्या जेजू थंय आमी एकवटां रावचें म्हळ्यार आमच्याय कश्टांत आमच्याय दुखांत सोम्या संग आमी सोमकोंक आसा. ही सुवार्ता परगट जायना पूण खरी सुवार्ता ती जावन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. जिणयेच्या रुपांतराची ती सुवार्ता जिनी बदलापाची सुवार्ता द गॉस्पल ऑफ रिपेंटन्स. जेजून मोगाच्या भावा भयणीनो आपले परगट जिणी आराम करता आसतना पयले उसारली उतरां खंयची जावन आसा थंय. जेजून कितें सांगलें मार्काचो एवांजेल पयलो अवस्वर 15 वेळा आमी काडला. जेजू कितें म्हणटा वेळ भरती जालो देवाचें राज लागीं पावलां. फातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमना. फातकी जिणी बदला बरी खबर सतमना. हो संदेश मोगाच्या भावा भयणीनो जेजून दिलो. पयलो संदेश असो जावन आसलो. आनी खरी सुवार्ता मोगाच्या भावा भयणीनो जिणी बदलापाक आपयता. सोम्याच्या त्या ताणें कुर्सा मुखार सोडून दिल्ल्या सोडवून स्विकार करूंक ती सुवार्ता आपयता. जर हे कोणी एकल्यान परगट करच्या सुवार्थेंत ना ती सोम्याची सुवार्ता न्ही. तो आपली सुवार्ता परगट करता. लोकांक पुसलायता मोगाच्या भावा भयणीनो. तशें जावन आमी पयस रावच जाय म्हणून
सांपवल आमकां उलो दिता जेजू न्हू ताच्या शिसांक मिसां वादारता आसतनाच्या वांजेलांत आमी आयकलें तें सांगिल्लें मार्कसो वांजेल 16:12 वेळ आमकां कितें सांगता पळया मार्क चॅप्टर 6:12 अशें ते भायर सर वचून पातकी जिणी बदलला म्हणून लोकांक प्रसंग करूंक लागले. तांणी भायर सर वचून कितें केलें पातकी जिणी बदला म्हूण लोकांक तांणी प्रगट केलें. जेजू तांकां तें सांगून धाडिल्लें पातकी जिणीक पाठ करून सोम्या तें एक नवें जिवीत जियोंक ताणें आपोवन दिलें. ती बरी खबर सोम्या जेजू तें एक नवें जिवीत जिवोवची ती बरी खबर ती प्रगट केली. एक बरयणार म्हणटा इफ यू वॉन्ट टू बी ए पॉप्युलर प्रीचर प्रीच रिजरॅक्शन इफ यू वॉन्ट टू बी अनपॉप्युलर प्रीच रिपेंटन्स. जो कोण जिनी बदलापाचो संदेश दिता म्हाका तो पॉप्युलर जायना. कोण आमचे मदें पॉप्युलर जाता कोण पॉप्युलर जाता कोण सांगता की हांव इतली अजापा करता हांव तितली अजापा करता म्हणून निंगी वयगी न्ही थंय इतले अजापा जातात हांगा इतले अजापा जाता थंय इतले जाणां बरेपण जाता इतले बरेपण जाता म्हण म्हाका तसल्या जाग्याक लोक धांवता तो पॉप्युलर जाता. पूण खंयसर खरेपणी जिनी बदलापाक आपोवणें आसा थंय पॉप्युलॅरिटी ना. पूण सोम्याचो संदेश म्हाका तो जावन आसा. जिनी बदलापाक सोम्यान दिलो उलो तो आमी स्विकार करता गी तो संदेश सोम्याचो आमी हेरांक दिता गी. तिसरें म्हाका आमी कशें परगट करीत जाय. पयलें सांगलें कोणें परगट करीत जाय. दुसरें कितें परगट करीत जाय. तिसरें कशें परगट करीत जाय. हाऊ डू वी प्रीच द गॉस्पल. सांव फ्रांसीस आसिसाच्या जिवितांतलें घडीत अशें आसा. तो ताच्या शिसांक एक फावटी देवाचें उतर कशें परगट करचें म्हूण शिकोवच्या खातीर तांकां आपूण व्हरून गेलो. गांवा भोंवून आपूण व्हरतना ताचे शिस्त सांगात आयले आनी ताणें मस्त गांवाक भेट केली. तो भुरग्यांक मेळ्ळो युवजनां मेळ्ळो आनी सकता लोकांक बरें बसून व्हडा सांगाता बसून आनी सकट त्या दिसाचें कार्यक्रम मुक्तालें आनी परतान ताच्या घराक तो पाटी आयलो शिस्त सांगाता. ताच्या शिसान ताका विचारलें तुवें सांगिल्लें आमकां शिकयता म्हणून कशें सुवार्ता परगट करची पूण तुवें खंय शिकवू नाय कांय सांगूं नाय कोणाक की कांय आमकां अशें अशें करीत जाय म्हणून कांय समजूनी दिवं नाय. त्या वेळार ताणें सांगलें सगळे दीस हांव सुवार्थास परगट करन आसलो. सगळो दीस हांव करनासलो. हांवें तुमकां अशें करा तशें करा म्हूण सांगूं ना जावंक पुरो पूण सगळो दीस हांव तेंच करनासलो आनी तुमी पळोवन आसल्यात. आनी त्या देखून तो म्हणलो प्रीच द गॉस्पल ऑल द टायम. प्रीच द गॉस्पल ऑल द टायम. इफ नेसेसरी यूज वर्ड्स. इफ नेसेसरी गरज पडल्यार मात्र शब्द उपयोग कर नाजाल्यार सगळो दिसभर सुवार्ता परगट कर. म्हणून कितें सांगलें ताणें कितें सांगलें खाली उतरांनी मात्र न्ही आमी सुवार्ता परगट करची. गरज पडल्यार आमी ती करूंक जाय बगार आमच्या जिन्ये मुखांतर आमच्या बऱ्या देखे मुखांतर. ती जावन आसा वर्ती सुवार्ता आमी परगट करची मोगाच्या भावा भयणीनो. आमची बरी जिणी सोम्याचो खरेपण आमी पाटलाव करची ती जिणी खरेंच हेरांक सोम्या ते आकर्शीत करता. ती जिणी सोम्या ते आकर्शीत करता. ताका लागून ते करीत जाय तर मोगाच्या भावा भयणीनो एक बरें ना सांगता ए गूड एग्जाम्पल इज द बेस्ट सर्मन म्हणून. कोणी एकल्यान बरो सरमाव दिवचो जाल्यार तो खंयचो व्हडले व्हडले उतरां काडून उलयल्लो सरमाव न्ही या व्हडले व्हडले कोट दिवन केल्लो सरमाव न्ही या मस्त देवाचें उतर काणसिल्लो सरमाव न्ही पूण आपल्या जिन्ये दिमकान ताणें दिल्ले ते देख तोच व्हरतो एक सरमाव जावन आसा म्हणटा. ताका देखून असले मोगाच्या बाबून ह्या रितीन देवाचें उतर आमच्या जिवितांत परगट जाय जाय तर तीन संगती भोव गरजेची आसात. पयल्यान पयलें आमी देवा थंय आमची पातयेनी संपूर्ण तरान दवरची गरज आसा. हें जेजू आज सांगता वांजेलान. तशें सांगतो धरता आसतना मार्कसो वांजेल 16:8 वळींत जेजू कितें म्हणटा पळया. मार्क चॅप्टर 6:8 ताणें तांकां अशें फरमायलें वाटेक एक दांडो शिवाय दुसरें कितेंच तुमी व्हरी नये. एक दांडो शिवाय दुसरें कितेंच तुमी व्हरी नये. म्हळ्यार मोगाच्या बाबडे जेजू कितें सांगूंक आशेता
जेजू तांकां सांगता तुमचो विश्वास तुमची पातयेनी तुमचो बरवोसो तुमी संपूर्ण तरान तुमी वरच्या वस्तूचेर न्ही कितें तुमचे कडेन आसा ताचेर न्ही बगार म्हजेर तुमी दवरा कित्याक हांव तुमचे सांगाता वावुरता तुमी करचें तें मिसांव तुमचें न्ही तें म्हजें मिसांव त्या देखून म्हाका तुमचे सांगाता वावरूंक तुमी सोडी जाय म्हजेर तुमची पातयेनी तुमी दवरूं जाय टोटल डिपेंडन्स ऑन द लॉर्ड जर तर तें ना मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्याचें मिसांव आमकां करूं जायना आमच्या सक्तेचेर आमी होंदून आसल्यार सोम्याचें मिसांव आमकां करूंक जायना हें पयलें दुसरें जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो जेजूच्या त्या अधिकाराचेर ताच्या पदवेचेर आमी सोम्याचें मिसांव करचें जावन आसा आमचे अधिकार आमची पदवी कितें आसा कांयच उपकारना वी रिलाय ऑन दी ऑथॉरिटी ऑफ जीजस जेजूच्या नांवान हांव कितेंय करता जाल्यार तें जेजूच्या नांवान करता कितें हांव करता जाल्यार तें जेजूच्या मोगान करता आनी केदाळा मोगाचें न्हू कितें आमी करचें तें जेजूच्या मोगान करता तेणीच जावं सोम्याक मानवता आनी ती जावंक पावता बरी कोबार हेरांक आमी दिवची ती आनी तिसरें जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो आमी फावो न्हय सोम्याच्या मिसांवांत भागीदार जावंक म्हणल्यार वळखून घेवन आमी सोम्याचें मिसांव करूंक जाय गॉड डज नॉट कॉल एनी क्वॉलिफायड पर्सन आमी आमच्या क्वॉलिफिकेशना खातीर देवान आमकां विसवना मोगाच्या भाव भयणीनो जर देवान आमकां विसरून ताच्या मिसांवान भागीदार केला ती ताची वर्ती काकूळ तो आमचे ताणें दाखयली जावन आसा आमी ना फावो कोणूच फावो न्ही योग्य न्ही जाल्यार ताणें आमकां ताच्या वर्त्या मोगान विसलां आनी एक वर्तें देणें जावन आमकां दिल्लें जावन आसा सगळो संवसार आसला देवाक मोगाचें न्हू कितल्या वर्त्या रितीन ह्या संवसाराची सडवण करी येत आसली जाल्यार तो देव तुका आनी म्हाका ताचे सांगाता पार्टनर जावंक आपयता देवाक मस्तो सगळे संगते साथ दी ताका मस्तो वांटो आसात जाल्यार तो तुका आनी म्हाका विसरून ताच्या मिसांवान भागीदार करता तर मोगाचें न्हू तें वर्तें ताचें आमकां देणें जावन आसा तें देणें म्हणून वळखून घेवन आमी सोम्याच्या मिसांवान भागीदार जावची गरज आसा त्या धाडा मात्र मोगाचें न्हू तें मिसांव आमी करचें खरेंच फळादीक जाता सोम्याक ते मानता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी चवथें मोगाच्या भाव भयणी माने जावन आसा कित्याक आमी परगट करी जाय कोणें परगट करी जाय कितें परगट करी जाय कशें परगट करी जाय सुवार्ता म्हणून आमी आयकलें पूण कित्याक परगट करी जाय हें एक प्रमुख समस्या आसा वाय शूड वी प्रीच द गॉस्पल कित्या खातीर मोगाच्या बाबून आमी संवसारांत पळोवं जाल्यार मनीस आपल्याच कुशेन जियोंक आशेता आपले रिती रिवाजी प्रमाण तो जिवंक आशेता पूण नीज जावन देव आमच्या जिवितांत कितें आशेता देवाची ती मांडावळ कितें जावन आसा हाची समजुनी आमी जोडी जाय आनी हेरांक कितें दी जाय आनी जेजू मोगाच्या भाव भयणीनो देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करतना ती सर्गीची सतां ताणें उगडापे केली ती सर्गीची सतां संवसारी जन्मायन मेळची न्ही सर्गीच्या जन्मायन ती लाभची ती आमी एकामेकाक कळीत करी जाय कित्याक त्या सतांतय आमकां खरेंच सासणीक जिवीत आसा सुटकेचें जिवीत आसा नाजाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमच्याच बांदपासान वळख जावन जियेता सोम्याची ती सोडवून आमी स्विकार करूंक शकना त्या खातीर आमी परगट करी जाय देवाचें उतर शुभार्थ मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या उतरांनी तशेंच आमच्या जिणे मुखांतर चड आनी चड लोकांक दैवीक सतां उगडापे जावच्या खातीर देव परचेक लोकांची योजना कितें आसात देवाची योजना कितें आसात ती कळीत जावच्या पसून दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो देवाच्या राजाची वळख सकट लोकांक मेळा जाय इट्स इम्पॉर्टंट टू सी द सायन्स ऑफ द टायम विथ द लायट ऑफ द गॉस्पल म्हणटात इंग्लीश बरयनात आमचे भोंवती सबार संगती करतात आनी त्या घडितांनी त्या सुवार्थेच्या उजवाडांत ही आमची दिसपट्टे जिविताची घडितां आमी पळोवंक जाय आनी ती आमी पळयत आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो देव आमकां कशें मुखार चलोवन व्हरूंक आशेता म्हूण आमी समजता तिसऱ्या मोगाच्या भाव भयणीनो देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगांत आमची जिणी बांदून हाडूंक आमकां देवाच्या उतराची देवाच्या त्या राजाची बरी खबर परगट जाय कित्याक आमच्या जिवितांत मोगाचें सबार पुटी आमी स्वार्थाक वळख जाता आमच्या दस्कत काय आमी वळख जाता पूण खरेपणी आमचें जिवीत देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगांत आमी बांदून हाडी जाय तर
त्या देवाच्या राजाची सुवार्ता आमकां समजा जाय तोळ मात्र आमी खरेंच क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी जिवंक शकता. तेंच सांग पावल आमकां कळीत करता. एफेसकारांक बरयलें पत्र पयलो वचप 10व्या वळींत Ephesians chapter 1 verse 10. निर्मिलो काळ येतस सगळी सृष्टी सर्गा वयल्यो आनी भुमी वयल्यो सर वस्तू सर्गा वयल्यो आनी भुमी वयल्यो सर वस्तू क्रिस्तांत एकवटा हाडच्यो क्रिस्तांत एकवटान हाडचो हिस्स ती ताची येवजण हिस्स ताची येवजण जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. सोम्या जेजू ते सक्कड संगती एकवटाक येसे म्हणटा देवाचे उतर. आनी ह्या खातीर देवाच्या राजाची बरी खबर सदांच परगट जाय जाय. देवाचे राज आमच्या मदें स्थापन जाय जाय. दैवीक सता आमकां हर एकला उगडापी जाय जाय. आनी ह्याच विसावा खातीर सोम्यान आमकां विंचलां, सोम्यान आमकां नेमलां, सोम्यान आमकां ताच्या कृपेन आनी धेन्यांनी भरलां. सोम्यान आमकां ताच्या विसावांत भागीदार करून ताच्या महिमे खातीर जिवचे भाग फाव केला. ह्या खातीर आज आमी प्रत्येक जावन सोम्याक अर्घां दिवया. सांगतास आमच्या दिसपरत्या जिवितांत आमच्या बेसा प्रमाणे आमकां मेळ्ळ्या आपोवणे प्रमाणे आमी सोम्या ते विश्वासी रावूंक प्रत्येक जण आमच्या चिन्य मुखांतर सोम्याच्या राजाची बरी खबर आमी परगट करच्याक आज सोम्याची कृपा मागया. महिमा बापाक, महिमा पुताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, जसे आदी जसे आता आणि सदा सर्वता आमेन. सगळे आमी उबी रावया. आमच्या भावार्थाची उसारणी आता आमी करया. एकाच देवाक सतमानता सोरपरपेदार बापतो सर्गाने प्रथमेसो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तू सोरसनार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमानता देवाचो एकलो स्पुतो सर काळा आदी बापाताव जल्माला देवाताव देव उजवाडाताव उजवाड खऱ्या देवाताव उचल्लो खरो देव तो देवाताव जल्माला ताका रसूंक ना बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशा पासोत आनी आमच्या सर्वणे पासोत सर्गाताव तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकार मरियेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासोत पोंस पिलाताका ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गाक सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्याची आनी मेल्ल्याची मनसुबी करूं वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवडके शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्या सतमानता ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुताताव निपसाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देवसभेक सतमानता पातकांच्या भोगसणे खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्याच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा तुज्या पुता जेजू थंय तुवें आमकां तुज्या मिसावांत भागीदार केलाय. आमी हर एकल्यांक तुज्या कृपे देण्यानी भरलाय. ह्या खातीर तुका आमी आज अर्घां दिता आसतना आमच्या काळजाच्या त्रेक आमची तेसावां आमचे गरजो कितें आसात प्रत्येक जाण आमी तुज्या मिसावांत विश्वास रावच्या खातीर ते आमी ह्या वेळी खालतेपणी तुजे समोर दवरता. मोगळा बाप्पा पोई सभेची मुखेली जावन आसच्या पाप साहेब सर गवळी बापांक याजकांक धर्मिकांक एवकरिस्तांतल्या जेजूचो लक्षिल्ल्यान सांगात बगोवंक आनी आपले ताबेन दिल्ल्या भावार्थ्यांचो पोस करूंक आत्मी गटाय लाभय म्हूण मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी देवाचे आपोवणे स्विकार कर सोम्यांचे करे शिस्त जावन जिवन अंधकाराचेर जैत आपणाक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मौनपणी आमच्या सर्व एकट्यूक तेसा पासत आमच्या कुटुंबाच्या गरजा पासत कोणी आमकां मागूंक सांगलेलें आसा मागणी आमी बसयल्ली आसात तांच्याय इराद्या पासत आमी आतां मागया.
भोव मोगाळा बापा, आम्ही आज तुझ्या मुखार दवरलेली ही आमची सर खालती मागणी तूं मानून घे. आम्हा हर एकल्या तुझ्या भुरग्यांक कितें सक्कड गरजेचें तूं जाणाय बापा. आनी आमी मागिल्ल्याच्या की सडीत मपान तुजी वर्ती देणी आनी आशिर्वादां तूं आमकां दिताय. ह्या बसोत आज तुका आमी अर्गां दिता आनी प्रत्येक जावन तुवें आमकां तुज्या पुता जेजूच्या मिसावान भागीदार केल्ल्या खातीर, ह्या संवसारांत क्रिस्तांव जावन जिवनचें भाग फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. तुवें आमकां दिल्लें आपोवणें आमी वळखून घेवन तुजें तें सदांच विश्वासी रावोंक, तुज्या मिसावांत आमी संपूर्ण भागीदार जावन तें पंथाक पावोंक आमकां तुजी कृपा दराळ मपान लाभय. जोची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. स्वीकार कर बापा, वायंदाकांचो हानायल्या स्वीकार कर बापा. आमकां साज भेटयता, स्वीकार कर बापा. जीवन है पावन कर, दयाळ मोगाळ बापा. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व त्या सावांनी आमच्या गरजा सोवें, आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदार बापाक मानतात आसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अखेर पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुका उलो मारतेले तुज्या पवित्र सभेच्या देण्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोशण करून दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुजे सवे आमी जियेतांव भोंवतांव आनी आसांव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगतांव. बगार ससनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय, ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्या पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून ससनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गूट बगूंक आमी भरवशान रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या अजापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. Povit, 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 dărbaranțo să vezi portul, Sărganițom sarvala tuja, păi baba, Usăghitu ca cei, Usăghitu ca cei, Să-l porace navi, e tata ca cei, Ursăghitu ca cei, Ursăghitu ca cei. बापा, करूस तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून
ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेलच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासा करात. Havartaso gut pergatuya. Jesu melo, Jesu जीवन झाला. Jesu नव्या येतलो. Jesu melo, Jesu जीवन झाला. Jesu नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलां देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सोरेस्पुरा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवत धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरये देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटू दी. तांची संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. देव आमचो मोगाळ बाप आनी आमी ताची भुरगीं जावन आसाव. हें सत वळखून घेवन एकामेकाच्या गरजा पासत एका काळजान खामोनान सर्गींच्या बापाक सोम्यान शिकयल्या मागण्या मुखांत आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसभर तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली अनुभवांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धनदुतांक तुवें म्हळें,
आनी हांगासर कुटुंब जावन जमलेले आमकांय आसतो सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगांत ती रावोन तुज्या मिसावांत विश्वास रावोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा सोमेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटा सांबाळ जो जीताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. मोगा सो एकवटा सो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझे कूडन रगत आमी सेवता आमचे ते सत्यानी कास्तारी नसाव पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मतीक भलायकेन उकासा. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आम्हा सोमेस्तांक ताच्या मिसावान भागीदार केल्लो तो आमचे संगी रावून सदांच आमचे थंय वावुरचो तो. येसी देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती आनी ह्या शिळेत एकवटा रावचे आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. जेजू तूं ये मुझे काळजान प्रकाश फाकय जिविताचो काळोख निवडाय दैवीक सत्तेन वागय. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमच्या भितर अदीक अदीक वाडूं आनी आमी तुज्या मिसावान सदांच विश्वासी रावोंक आमकां तुजी कृपा लाभो. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपोत वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. सोम्या आमी वेता कीत तुजी गाता उपकारास तुज्या अर्गां दिता. वाटेन तुजे सोलून मोगान तुज्या रावून संदेश तुजो गाजोवं आदार मागता. वाटेन तुजे सोलून मोगान तुज्या रावून संदेश तुजो गाजोवं आदार मागता. जोडून सरकी खाणान वेतांव सोम्या कुरपेन कस्तान दुकान तुजे पातयून मोगान सदां उरपेन. जियोंक मोगान सदां निर्पीण पेसार तेल्याव सटपेन वावरूंक सदां तुजे पासून समर्पीत